नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ बाबतींत तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज महाराष्ट्रांतल्या वर्धाक भेट दितले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज रांचींतल्या नामकुम हांगा ICAR राष्ट्रीय माध्यमीक कृषी संस्थांच्या शताब्दी सुवाळ्यांत उलोवप करतल्यो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आयज सावन केंद्रशासीत प्रदेश दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दीवाक भेट दितले. अस्तंत बंगालात कनिश्ठ दोतोरांनी आपले आंदोलन कांय प्रमाणात फाटीं घेवन फाल्यां सावन सरकारी हॉस्पिटलांतल्या आपतकालीन आनी गरजेच्या सेवांनी परतून आस्पावीत जावपाची केली घोशणा. भारतीय हवामान खात्यान आयज अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आनी 45व्या बुद्धीबळ ऑलिंपियाडांतल्या उक्त्या विभागांतल्या 8व्या फेरयेंत भारताच्या दादल्यांच्या पंगडान इराणाक हारोवन भांगरा पदकाचेर आपलो दावो केलो. घटमूट. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज महाराष्ट्रांतल्या वर्धाक भेट दितले. PM विश्वकर्मा येवजणेचे 1 वर्स पुराय जाल्ल्या निमतान आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय PM विश्वकर्मा कार्यावळींत ते वांटो घेतले. ह्या वेळार श्री मोदी PM विश्वकर्मा येवजणेच्या लावार्थ्यांक प्रमाणपत्रां आनी रीण वांट्टले. हे येवजणे खाला कारागिरांक दिल्ल्या आदाराचे प्रतीक म्हूण ते 18 वेवसायांतल्यान 18 लावार्थ्यांकूय क्रेडीट वितरीत करतले. तांच्या वारशाक आनी समाजांतल्या अखंड योगदानाक आदरांजली म्हूण प्रधानमंत्री विश्वकर्मा येवजणेक 1 वर्स पुराय जाल्ल्या निमतान समर्पीत स्मरणीय तिकीट ते जारी करतले. प्रधानमंत्री महाराष्ट्रांतल्या अमरावती हांगा PM मेगा इंटिग्रेटेड टेक्स्टायल रिजन एंड एप्रल म्हटल्या PM मित्रा पार्काचो बुन्याद घालतले. तशेंच महाराष्ट्र सरकाराची आचार्य चाणक्य कौशल्य विकास केंद्र येवजण सुरू करतले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज झारखंडची राजधानी रांचींतल्या नामकुम हांगा ICAR राष्ट्रीय माध्यमीक कृषी संस्थांच्या शताब्दी सुवाळ्यांत उलोवप करतल्यो. ह्या वेळार झारखंडचे राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार, केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंग चौहान आनी संजय सेठ आनी मुखेलमंत्री हेमंत सोरेन हाजीर आसतले. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड केंद्रशासीत प्रदेश दादरा आनी नगर हवेली आनी दमण आनी दीवाक भेट दितले. आयज सावन सुरू जावपी ह्या 3 दिसांच्या भेटेंत ते जायत्यो मुळाव्यो साधन सुविधा आनी उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले. उपराष्ट्रपती जामपूर हांगासरल्या पक्षीगृहाचे उक्तावण करतले. आयज ते दमणांतल्या भलायकी केंद्राक भेट दितले. दुसऱ्या दिसा ते दादरा आनी नगर हवेलींतल्या नमो वैद्यकीय शिक्षण आनी संशोधन संस्थेंतल्या विद्यार्थ्यां कडेन आनी पालकां कडेन भासाभास करतले. दीव पंचायत वेंचणुकेंत आनी महानगरपालिकेंत वेंचून आयिल्ल्या वांगड्यां कडेनूय ते हे वेळार उलयतले. भोंवडेच्या निमण्या दिसा प्रधानमंत्री आवास येवजणे खाला फ्लॅट्स आनी दिवांतल्या साणपाणी प्रकल्पाचे ते उक्तावण करतले. तशेंच ते दिवांतल्या शिक्षणीक संकुलाकूय भेट दितले. वक्फ दुरुस्ती विधेयकाचेर संयुक्त समितीची बसका काल नवी दिल्लींत जाली. वक्फ मालमत्तेचे प्रशासनांत आनी वेवस्थापनांत त्रुटी पयस करपा खातीर आनी कार्यक्षमताय वाडोवपा खातीर हे विधेयक हाडलां. हातूंत मुस्लीम बायलांचे आनी बिगर मुस्लीम हांचें प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करपाची आनी केंद्रीय वक्फ परिशद आनी राज्य वक्फ बोर्डाची रचना व्यापक करपाची तरतूद केल्या. लोकसभा खासदार जगदंबिका पाल हे समितीचे अध्यक्ष आसात. हे समितींत लोकसभेचे 21 आनी राज्यसभेचे 10 वांगडी आसात. ह्या विधेयकांत वक्फ कायदो 1995 हाका युनिफायड वक्फ वेवस्थापन, सशक्तीकरण, कार्यक्षमताय आनी उदरगत कायदो 1995 अशें नांव दिवपाची तरतूद आसा. तशेंच वक्फ मालमत्तेच्या सर्वेक्षणांत जिल्लोधिकाऱ्यान रितसर नामनिर्देशात केल्ल्या उपजिल्लोधिकाऱ्यांच्या पदापरस सकयल नाशिल्ल्या हेर खंयच्याय अधिकाऱ्यांक सर्वेक्षण आयुक्ताच्या कार्याची तजवीज केल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सावन 3 दिसांच्या अमेरिका दौऱ्यार वतले. डेलवेअरच्या विल्मिंग्टनात ते फाल्यां क्वाड शिखर परिशदेंत वांटेकार जातले. क्वाड ही अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया आनी जपान ह्या 4 मुखेल देशांची संघटना आसा. हे वेळार प्रधानमंत्री मोदी जायते परदेशी भागीदार आनी भारतीयां कडेन संवाद सादतले. भारत आनी अमेरिका हांच्या मदले संबंद आनीक बरे जावचे हे खातीर ते संबंदितां कडेन हे वेळार चर्चा करतले. अस्तंत बंगालात कनिश्ठ दोतोरांनी आपले आंदोलन कांय प्रमाणात फाटीं घेवन फाल्यां सावन सरकारी हॉस्पिटलांतल्या आपतकालीन आनी गरजेच्या सेवांनी परतून सामील जावपाची घोशणा केल्या. राज्य सरकारान तांच्यो चडश्यो मागण्यो मान्य केल्ल्यान तांणी हो निर्णय जाहीर केला. 9 ऑगस्टाक आरजीकर मेडिकल कॉलेज आनी हॉस्पिटलांत बायल दोतोराचेर जाल्ल्या अत्याचार आनी खून प्रकरणांत फाटल्या 41 दिसां सावन हे दोतोर संपार आसात. तांच्या सर्वसाधारण बसके उपरांत आंदोलक दोतोरांनी
सांगले अस्तंत बंगालातली हुंवाराची परिस्थिती आणि राज्य सरकारान काय मागण्यांक मान्यताय दिवप हे मतीत दवरून फाल्यां सावन कनिश्ठ दोतोर आपतकालीन आनी गरजेच्या सेवांनी कांय प्रमाणात परतून आस्पावीत जातले. हॉस्पिटल आणि वैजकी महाविद्यालयांनी सुरक्षेचे आणि सुरक्षे संबंधी राज्य सरकारान जायते निर्देश जारी केल्या उपरांत तांणी हो निर्णय घेतला. घरमंत्री अमित शाह आयज साहिबगंज जिल्ह्यातल्या बुगनाडी ते झारखंडातल्या संथाल परगणा मेरेन भारतीय जनता पक्षाच्या परिवर्तन यात्रेचो शुभारंभ करतले. ते आयज पोलीस लायन मैदानाचेर सभेत उलोवप करतले. अमित शाह गिरिडीह जिल्ह्यातल्या झारखंडी धामाक भेट दितले आनी धनबाद विभागा खातीर यात्रेचो शुभारंभ करतले. थंय ते एका जाहीर सभेत लेगीत उलोवप करतले. ह्या वर्साच्या अखेरेक राज्यात जावपी विधानसभा वेंचणुकांच्या फाटभुंयेर विरोधी भारतीय जनता पक्ष झारखंडात परिवर्तन यात्रा काडटले. सामान्य लोकां मेरेन पावप आनी झारखंड मुक्ती मोर्चा सरकाराच्या अपयशांचेर उजवाड घालप हो हे फाटलो मुखेल हेत आसा. ही यात्रा 24 जिल्ह्यातल्या 81 विधानसभा मतदारसंघात वतली आनी 2 ऑक्टोबराक हे यात्रेचो समारोप जातलो. श्रीलंकेतल्या वेंचणूक आयोग आनी हेर एजन्सी राष्ट्रपती पदाच्या वेंचणुके खातीर फाल्यां जावपी मतदानाची तयारी करीत आसात. मतदारांच्या सोयी खातीर पोलीस बंदोबस्ता सयत खासा बंदोबस्त दवरल्या. राष्ट्रपती पदाच्या वेंचणुकेत 38 उमेदवार रिंगणात आसात आनी मतदारांची संख्या सुमार 1,70,00,000 इतली आसा. भारतीय हवामान खात्यान आयज अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण ह्या म्हयन्याच्या 22 ते 25 तारखे मेरेन उदेंत मध्य प्रदेश, छत्तीसगड, नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालयात वेगवेगळ्या सुवातांचेर उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. कोकण, गोंय, मराठवाडा, रायलसीमा, उत्तर कर्नाटकाच्या देगेवयल्या आनी भितरल्या वाठारांनी ह्या सप्तकांत मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. तामिळनाडू, पुडुचेरी आनी कराईकल हांगा आयज उश्ण आनी दमट हवामानाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. हंगेरीची राजधानी बुडापेस्टात सुरू आशिल्ल्या 45व्या बुद्धीबळ ऑलिंपियाडांतल्या उक्त्या विभागांतल्या 8व्या फेरयेत भारताच्या दादल्यांच्या पंगडान इराणाक हारोवन भांगरा पदकाचेर आपलो दावो घटमूट केला. मात बायलांच्या गटाक भारताक पोलंडान हारयले. भारत आनी बांगलादेश पंगडा मदीं काल सावन चेन्नयच्या एम.ए. चिदंबरम मैदानाचेर सुरू जाल्ल्या पयल्या कसलॉपी क्रिकेट खेळांत काल बांगलादेश पंगडान पुरवलो जिखून पयली गोलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो. भारताची सुरवात बरी जावंक ना. कर्णधार रोहित शर्मा, विराट कोहली, शुभमन गिल हे आघाडीचे फलंदाज फस्टात बाद जाले. त्या उपरांत यशस्वी जयस्वाल आनी ऋषभ पंत हांणी डाव सांबाळ्ळो. जयस्वाल हांणी 56 जाल्यार ऋषभ पंतान 39 धांवड्यो केल्यो. त्या उपरांत 6 बाद 144 अशी स्थिती आसतना आर अश्विन आनी रवींद्र जडेजा हांणी बेस बरो खेळ करतना भारताची धावसंख्या वाडयली. त्या दोगांनी केल्ली 195 धांवड्यांची नाबाद भागीदारी हे पयल्या दिसाचे खाशेलेपण थारले. आर अश्विनान शेकडो मारतना नाबाद 102 धांवड्यो केल्यो जाल्यार जडेजा 86 धांवड्यांचेर नाबाद आसा. काल पयल्या दिसाचो खेळ सोंपलो तेन्ना भारतान 6 बाद 339 धांवड्यो केल्ल्यो. आयज दुसऱ्या दिसा भारत हे धावसंख्येवेल्यान आपलो डाव मुखार व्हरतलो. चीनांतल्या चांगझू शारांत चलतल्या चायना ओपन बॅडमिंटन सर्तींत बायलांच्या एकोड्या गटांतल्या उपांत्यपूर्व फेरयेत भारताची मालविका बनसोड जपानच्या अकाने यामागुची आड खेळटली. बॅडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशनच्या ह्या सुपर 1000 सर्तींत मालविकान काल रावंड ऑफ 16त बेस बरो खेळ करतना स्कॉटलंडच्या क्रिस्टी गिलमोराक हारोवन उपांत्यपूर्व फेरयेत पावल घाल्ले. हेर सगळे भारतीय खेळगडे ह्या सर्तींतल्यान भायर पडल्यात. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज महाराष्ट्रांतल्या वर्धाक भेट दितले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज रांचींतल्या नामकम हांगा ICAR राष्ट्रीय माध्यमीक कृषी संस्थांच्या शताब्दी सुवाळ्यांत उलोवप करतल्यो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आयज सावन केंद्रशासीत प्रदेश दादरा आनी नगर हवेली आनी दमन आनी दीवाक भेट दितले. अस्तंत बंगालात कनिश्ठ दोतोरांनी आपले आंदोलन कांय प्रमाणात फाटीं घेवन फाल्यां सावन सरकारी हॉस्पिटलांतल्या आपतकालीन आनी गरजेच्या सेवांनी परतून आस्पावीत जावपाची केली घोशणा. भारतीय हवामान खात्यान आयज अंदमान आनी निकोबार जुंव्यांचेर उटंगराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आनी 45व्या बुद्धीबळ ऑलिंपियाडांतल्या उक्त्या विभागांतल्या 8व्या फेरयेत भारताच्या दादल्यांच्या पंगडान इराणाक हारोवन भांगरा पदकाचेर आपलो दावो केलो घटमूट. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.